भाजपा सरकारान पणजेन साबार कामां केल्यात आणि कोयरा प्रकल्प सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट सारकिले साबार प्रकल्प चालीक लायल्यात। अधिवेशन सोंपले उपरांत स्वास्थ्य सेवा योजनेची फॉर्मां कशी भरप हे विशीं कार्यशाळा घेतले अशी माहिती पणजे भाजपा मंडळान दिल्या। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली। आता तितलो त्या स्किमीचो एडवांटेज आसा की गेल्या फाटल्या 5 वर्सां जे पणजे खातीर आमी भारतीय जनता पार्टी पणजी मंडल किंवा भारतीय जनता पार्टीचो जो आमदार आसा हेणी जी कामां केला ही लोकांच्या फुड्यान पावपाक जाय। विरोधकांचो असो एक सूर येता की पणजे खातीर कांयच केल्लेलें ना, त्यामुळे आमकां अशें सांगपाक वचत जाल्यार हो टायम पावचो ना, पूण हांव थोडे हायलायट्स करूंक सोदता की फाटल्या 5 वर्सां खातीर पणजे खातीर आमच्या आमदारान बाबा काम केलें तरी। सद्या चालू आसा जो नेवगी नगर हांगासर मळ्यान कनेक्ट करपा सारको ब्रीज, तशेंच गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ऑलरेडी काम सोंपलेलें आसा, सुरवात जावपाचो आसा। रस्त्याचें रुंदीकरण आसलेलें आनी जो ज्या तरेचो रस्तो आतां आमी केला हो फाटल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्तीनूच जाल्लो आसा। आनी एक सांगपा सारके समज जर रस्ते जाले जाल्यार जितले आमी पणजेन येवपाच्यो एंट्रीज आसा हे आमी सगळे रस्ते रुंदीकरण करून तेजे ओल्ड गोवा बायपास रोड, ओल्ड गोवाच्यान जो पणजे भितर सरपा सारको बायपास रोड आसा तो, तशेंच पर्वरीच्यान समज आमी सांगपाचें जाल्यार नवीन मांडवी ब्रीज हेजे वयल्यान जी पणजेंतली एंट्री आसा हे समज रस्त्यांची जी कामां जाली कंप्लीट जाली की थंयचे जे ट्रॅफिक कंजेशन आसा बस स्टँड आनी ते एरियेचे हे बरेच प्रमाणान कमी जातले। सांगपा सारकें वचत जाल्यार कॅप्टन पोर्ट्साची जी जेटी आसा तेजें काम, मागीर मल्टी लेवल पार्किंग बस स्टॉपाचेर जे चालू आसा ते, पणजेंतले ऑलमोस्ट सगळ्याच रस्त्यांचे हॉट मिक्सिंग कंप्लीट जाल्लेलें आसा। आमदारान आनी मनोहरभाईच्या टर्मान हे दोगांनी फॉलोअप करून ऑलमोस्ट बांबोळी कुजिरा हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्लो आसा आनी हांगासरली हेडगेवार स्कूल, मुस्टिफंड स्कूल, तशेंच अंजुमन स्कूल ही ऑलमोस्ट त्या वाटेन शिफ्ट जाल्लेली आसा। त्यामुळे पणजेन जे ट्रॅफिक कंजेशन जातालें, स्कुलाचे भुरगीं सुटली की दनपारचे 10:00 आनी भुरगीं स्कुलाक वयता त्या टायमा वयले हे ट्रॅफिक कंजेशन कमी जाल्लेलें आसा। त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे लॉंग टर्म प्लॅनिंग करून मनोहरभाईन तो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट केलेलो आसा। ज्या प्रमाणे आमी ज्यो स्किम्यो आनी लोकां पर्यंत आमी गेल्ले त्या प्रमाणे लोकांनी आमकां भरपूर साथ दिल्लो आसा। येणाऱ्या काळात भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जातलें हें सांगपाची तुमकां पसून गरज ना, कारण लोकांनी मान्य केल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टी एकूच अशीच पॉलिटिकल पार्टी आसा ती लोकां खातीर राबता म्हणून। ज्यो स्किमी आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीन केल्यो प्रत्येक आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी ती स्कीम व्हरून तेंच्या घरा पर्यंत पाविल्ली आसा, तेंच्या खातीर जी डिफिकल्टी आसा त्यो पूर्ण केल्ल्यो आसा आनी आयज हे स्किमींच्यान लोकांनी फायदो सुद्दां लोकांक मेळिल्लो आसा। तेच प्रमाणे आतां हेल्थ इन्शुरन्सची स्कीम तशीच आमी लोकां पर्यंत पाविल्ली आसा आनी हे स्किमीचो पूर्ण फायदो जनता घेतली।